हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशी हाय तुमी सगळीं? बरी हाय न्हू? बरे भाशेन राय, आमी बी बरे हाय। आज आमी करमाना वयताय नुस्तें गरोवपाक। करमाना न्हंयको वयताय। थंय करमाणे इगोज आहा, इगोर्जेक पावले आमी आनी ताच्या फाटल्यान आमी वचपाचें। रस्तो मातसो बरो ना पळय, थंय रस्तो सगळो होडपी असो फातरांचो। बरो हा व्यू। ह्या चॅनलाचेर न्यू आसल्यार सबस्क्रायब कराय, शेअर कराय, कमेंट कराय। चोयता नुस्त्याक कशें पडटा गोरें कमेस करताय। हॅलो फ्रेंड्स, कशे हाय तुमी? हें पळय, एक नुस्तें लागल म्हाका। हें पळय पळय चोय केसो लागल तें। नांव नोक तेजें पूण लागल बरें दिसता चोय। आमकां नुस्तें तितलें लागलो ना, चडशें एक 7-8 लागलें। आनी आम पावले त्या टायमाचेर उदका सुकती आसलोली। बोतेचें नुस्तें येता न्हू, मातशें सुकतेचें उण लागता। हें पळय बारीकू लागला। त्या साफ करून घेयलां। आतां मीठ लायता आनी मसालो लायता। पयलीं हांवें ताका 2 मीठ लायलां। आतां हळदी पावडर घाता आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी मिरची पावडर। आनी रवो लावन हांव भाजून रेडी जाता। रवो लायता आनी फ्राय करून घाता। नुस्तें भाजून जालें। व्हिडिओ तुमकां लायक जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, कमेंट कराय। अशे भाशेन म्हाका आदार कराय। न्यू व्हिडिओ तुमकां दाखोवपाक सदांच मोग आसूं। थँक्यू।